प्रीतीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी नवे वर्स सुरू करता। तेच बरोबर मारिया देवाची माता ती तपाची पडो समोर वता।
मारिया आमची सोफीची आवड आपल्या जिवितांत देवाच्या बरेपणाची रुखार जाली आनी आपल्या जिविताची यात्रेत एक बाबार्थाची नीज पळोवपाक ती जावन सगळ्यांक आमकां जिवो भोगमाचो जाली तो 2025 ह्या उत्सवीक वर्सांत मारयेक बरी आमी सगळीं गोरवासांची मनशां जावन आमकां ह्या दिसाच्या बलिदानाक मागुया. आनी म्हज्या मोगाल बाबा मैत्रिणो ओबाळूक जल्मला पयलो जावन आसा शांतीचो मोड. ताची आवय मारिया शांतीची राणी. ह्या नव्या वर्सांत आमी भितर सरतना आमच्या काळजांनी मनान शांती देवाची मागुया. ही शांती गोवाशान आमी दुसऱ्यांक विस्तारून फुडें सोडुया. आनी ह्याच खातीर पयलेच घडयेक पवित्र सभा मारिया जेजूची आवय देवाची आवय ती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता एक नामुनो कसो. ती चल्ल्यार तशेंच आमी चलूंक जाय आनी जिवंक जाय. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या, आमी आमच्याच वाद्याचे जाल्या. आमी अपमान केला देवाक, आमी अपमान केला आमच्या भावा भयणी. तर हें ओळखून घेवन ह्या नव्या वर्सांत भितर सरतना बरी वाट धरून आमकां ह्या दिसान व्हड मागतना आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाक आमची पातकां सांगया म्हणून हांव पातकी स्वर्ग सुबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक सांगता मनाची उगडास जावन सोडून देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Namaskar
मोगाळ बाप्पा, आमच्या कुलाची एके वस्तोरेक तिच्या आंकवार कोण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय जावन तुवें विचूर काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केल्ले येदे व्हडले आवयचे देणे ओळखून आमी सोमेस जेजूचे देखी प्रमाणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवं आनी तेच देखीवन मायेच्या पावलांनी चलून जेजूचो खरो फाटलाव आमी करूंक पावो. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो म्हणजे सोबें पवित्रात्मेच्या कोणान जी येता आनी राजवट चलयता तेवा सासणाच्या सासणान. लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायलाच्या पुता दुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय तुजेर घालून आनी तुका प्रोत्सोन जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दी. हे पोरी इस्रायलाच्या पुता दुवांचेर म्हजें नांव घेतली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें.
from the letter of St. Paul to the Galatians. Brethren, when the fullness of time had come, God sent forth his Son, born of woman, born under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoption as sons. And because you are sons, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, crying, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir through God. The word of the Lord. आयज ह्या नव्या वर्साच्या पयल्या दिसा आमी कितली म्हूण हुशार आसा. आयज ह्या वेळार आमची उमेद केदी म्हूण व्हडली. देखूनच ह्या देव मंदिरांत आमी एकठांय जाता बाबार्थान ह्या नव्या वर्सान भितर सरतात. ताका देवाक आमच्या आमी दिलवासूक आनी वाखाणूंक सोदता ह्या नव्या वर्साच्या पयल्या दिसा खातीर. आनी अशें आमच्या मनांत एक विचार, एक प्रश्न उप्रासता. तुमकांय तुमच्या मनांत येतलो हो प्रश्न, हें नवें वर्स 2025 कितें आमकां दितलें, कशें तें आमकां जातलें. बरें वायट, बऱ्यो घडण्यो वो वायट घडण्यो आमचें मन हुस्पतात थोडे पाव. पूण आमी भाव भयणीनो बाबार्थाची मनशां, हें नवें वर्स देवाचें देणें. देव कांय वायट दिना,
आनी केन्नाच दिवचो ना. देव बरेपणाची जोर, देव आमचेर बरेपण वतयता. आनी आजचे काळान म्हटल्यार आयज पयल्या वाचपान हेच तुमी आयकलां. देवान मोजेसाक आरानाक फुडें घातलो सांगू, सोर्बेस्पोर तुमचो देव इस्रायल परजेचेर म्हणजे आमचेर आशिर्वाद घालता. आमकां तो राखता, आमकां तो सांबाळटा. इतलें आमकां देव प्रॉमिस करता, भासावणी करता. म्हणटकूच हें नवें वर्स बरें जातलेंच बाबा ताचे नदरेन आमी देखता. कित्याक आमच्या सांगाता देव आसतलो, आमचे बरोबर जेजू भोंवतलो, आमच्या जिवितांत जेजू मिसळ जातलो. आनी हो देव म्हणटा पळय तो नितीवन, तो आमची नीत करतलो, आमची न्याय करतलो आनी आमची म्हणसुबी करतलो. देखून आमी जागृत जातले आनी जागृततायेन आमचें जिवीत आमी मांडून हाडटले ह्या वर्सा. आमचें मन बरें आसा, मन आमचें काळीज नितळ जालां आनी देखूनच देवाचेर पातयेवन आमी फुडलें पावल मारता. केन्ना व्हडलें देणें आमकां देवान फावो केला. दुसऱ्या वाचपान तुमी खबर आयकल्या, आमी जाल्या जेजू वरवीं देवाचे पूत आनी धुवो, देवाची भुरगीं. आनी ह्या जेजून आमकां पवित्र आत्मो दिला आनी ह्या पवित्र आत्म्याक लागून आमी देवाक उलो मारता म्हणून आब्बा, बापा, डॅडी. म्हणटच कितली सोयरीगोत आसा, कितें आमची रिलेशनशीप देवा आनी आमच्या मोदेकोत आसा भाव भयणीनो. आमी देवाचे पूत धुवो, आमी एकामेकाची जेजू बरोबर भाव भयणां. हें नवें वरस आमी अदीक समजूंक सोदता आनी जियोंक सोदता. आनी तितलेंच न्हय, जरी तर आमी देवाची भुरगीं, आमी पूत आनी धुवो देवाच्यो जाल्यार तोच बाजून पावल सांगता आमकां आयज दुसऱ्या वाचपान, आमी जावन आसा हेच म्हणजे दायजी. आमकां एरास देवान कितें घडलां आनी दवरलां तें आमकां मेळटा. म्हणटकूच हो देव ह्या नव्या वर्सा आमकां गिरेस्त करतलो. ह्या नव्या वर्सान तो आमकां कुरपेन भरतलो. सगळ्या आशिर्वादांनी कांयच उणें जावचें ना. आमचेर त्रास येवं, आमचेर आघात येवं, पूण हो देव जें कितें ताणें बासायलां आमकां तो फावो करतलो. म्हणटकूच आमी भिवचे ना, आमी आंग काडचें ना, आमी फाटीं सोडचें ना. आनी देखूनच ह्या पयल्या वर्साच्या दिसा आमकां एक नामणो दवरला. आउटस्टँडींग example, outstanding type of Christian living. आनी म्हटल्यार मारिया, जेजूची आवय, देवाची आवय. तिच्या जिवितांत तिणें कितल्यो आगोडायो सोंसल्यो, कितल्यो आगोडायो तिणें अणभवल्यो, पूण ती जैतिवंत जाली. सुरवातेकूच घुसपा गोंडलाक सांपडली ती, पूण देवाक खालती रावली. देवाक तिणें वय म्हटलें, ही आसा हांव देवाची चाकर, जावं म्हजे जाय तुज्या उतराक प्रमाणे. कितली ल्हानविकायेन ती चल्ली. तिचो बाबाड, देखून आमचो बाबाड जिवो ताजो जावंक जाय आनी आमचो बाबाड आमच्या कोरण्यांनी आमी दाखोवन करूंक जाय. देखूनच मारिया कोरण्यांनी दाखयता आपलो बाबाड चाकरी सेवा करून. बेता ती आपणाचे सोयरीक एलिझाबेथीगेर, तिची तायर सोबे रावता 3 म्हयने. कित्याक तिकाय म्हातारे पिरायेर, जाणटे पिरायेर
भुरगो जावचो आसलो आनी ताका सगळे तरेचो आदार दिता. गांवांत तशेंच व्हंकोन न्हवऱ्याक गरज पडली, ती घुसपा गोंडलाक सांपडली, ती ताच्या आदाराक पावता. म्हणटकूच आमचो भरवंसो कितलो आयज वाडटा. ह्या नव्या वर्सान आमी कसल्या भरवश्यान आमी जिवंक जाय की ती सदांच आमच्या आदाराक येतली, ती आमकां सदांच पावतली म्हणून. भाव भयणीनो, तुमी खबर आयकल्या आयच्या शुभ वर्तमानान ते गवळी कितले ते सुभागी तांकां बाग मेवले बाळका जेजूक पळोवंक. ते वेता ते खावणेन जेजूक दवरलेलो, त्या जेजूक ते नमस्कार करता आनी थंयसर आवय बापूय आसा ताचे जेजूचे, तांणी परबीन दिल्या, तूं पावच ना बागेंत जुजेक आनी आंकवार बारके. हो जल्मला पळय तो आमचो देव म्हणून. आनी ह्या गवळ्यांनी देवाची तूच ताणें वांकाणी केली आनी वांकाणी करीत ते आपापल्या गांवांत गेले आनी बरी खबर ताणें शिकडायली. हे वरोस आमकां एक खेरीत भाशेचें वरोस, कित्याक आमी पाळटाव जुबली इयर तो बाब साहेबान कोरगोट केला पळय ते. आनी ताणें बाब साहेबान अशें म्हटलेलें आसा, हो सुवातूच अशी केल्या, वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप. आनी तो सुरू करतना बागून पावलूची उतरां घेता. पावलू बागून अशें म्हणटालो, होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. देखून भाव भयणीनो, आमी भरवशान जियेत जाल्यार आमकां कसलीच आडखोडाची ना. आमचेर कृपा देंवतली आनी भरवशान जियेतकूच आमकां देवाचो आशिर्वाद सुभांपणी मेळटलो. देखून ह्या वर्सा कितें भाशेन आमी वावरूंक जाय, हें कितें आमकां गिरेस्तकाय दवरलेली आसा ती आमी जिखून घेवपाक, ती आमी आमची करपाक, आमी आपणावपाक. आनी देखून आमी बाब साहेबान 24 सांजे डिसेंबराचे हें दार उक्तें केलां बाजिलिकेचे, दोन पेद्रूचे बाजिलिकेचे. दाराची उक्तावणी म्हटल्यार आमकां सगल्यांक देवाची कृपा, देवाची जोर उक्ती जाल्या म्हूण सांगूंक सोदता. तशेंच आमच्याय गोंयांत 29 गेल्या आयतारा आमच्या वीस साहेबान तशेंच दार उक्तें करून आमकां हें देणें, ही जोर उक्ती केल्या देवाची, ही जोर उक्ती केल्या आमकां देवाची कृपेची. देखून आमी सोदूस या, खुशाल जावया आनी हें ओरोस नवे आमकां एकदम संतोशान भरलेलें आनी आशिर्वादान भरलेलें जातलें म्हूण आमी फुडें वचुया. आतां धाकटो नियाळ जातलो इंग्लीश भाशेन. आमचो फादर एड्रियन फेर्नांडीस हो नियाळ करतलो. My dear brothers and sisters in Christ, perhaps not many Christians are aware that today we not only celebrate New Year's Day, but we have very special celebrations. And as I said, not many Christians are aware that today is the solemnity of Mary, Mother of God. So also today we celebrate in the Catholic Church the World Day of Peace. Now, we have heard from the introduction and the homily by Father. The Pope had this theme, we are pilgrims of hope. We have two themes today, one of hope and one of peace. And in this reflection, we try to go deeper on these two themes, beginning with hope. I'm glad that the Lord gave me these opportunities to be for pastoral experiences across in our country and outside the country. And I remember very especially one incident wherein this youngster who was taken into drugs and into drinking and would not frequent the church, but he would never miss the New Year's
celebration. And when I asked him, what brings you today here? And he says, New Year gives us hope, the chance to begin all over again. And when we reflect on this theme of hope, I have this interesting experience in my life, wherein I observe after every Sunday Mass, having recently shared this, it comes to my mind often. Every Sunday after Mass, the mothers bring their children to me, and they say, Dasangal. And it's a joy to take those kids in my arms. I love to take them in my arms. And perhaps they as well love to come because somebody is so tall, and perhaps the white color of our cassock or our owl. And it's a very nice experience altogether for the children, for me and for the mothers, and this is happening every Sunday. And then one fine Sunday I say, Adigara Halagi. Adigara Halagi. They name us again. They said, no. Adigara Halagi. Adigara Halagi. What gives you pulling? We get us again. They meant to say, going to the parish priest, our children will be like him, short in stature. But coming to you, there is hope that they will grow taller. This is their wisdom. And why is this example specifically shared here? Because the mothers have the grace, they have this charm, they have this beauty, and this sense which is profoundly perhaps divine. God gave them this gift, gave them this opportunity to bring to life, to give birth, and then to nurture them. And in this world, when we are beginning the celebration of New Year, and we have so many celebrations all across, the Catholic Church is celebrating the Mother of God. And that's what St. Paul says. We have this adoption. We are her children. We are heirs, as Father said in his homily. And we are celebrating this divinity in motherhood. And today, when we are celebrating hope, the hope is we have a mother in Mother Mary who will take care of us, who will accompany us. And the beauty of this mother is she never left her child. She never left her child. I've been for so many funerals, and the most difficult is to see the parents have the body of their child before them. And this is what the mother did. She took the child of her son, and she was still brave, and she did not give up. And she has never given up. And today, we are her children. She will never give on us. That is the hope for us today and for this entire year and for our entire lives. We celebrate today the Mother of God. We are celebrating Mother Mary, who is not only abandoned us. That's the first theme. The second theme and the last theme is there of peace. And is it possible to celebrate peace when we know that we have so many incidents day in, day out, where we have violence, corruption, and people being killed like animals, and countries and nations having warring against each other for years together? And therefore, it becomes very pertinent to recall these Nobel Peace Prizes. Perhaps they are the highest prize money in terms of prize money. And in the year 1979, when Mother Teresa, they say Teresa of Calcutta, was awarded the Nobel Peace Prize, the reporters asked her, or rather one reporter asked her, a very simple question. Mother Teresa, what shall we do for world peace? That's the question. Mother Teresa, what should we do for world peace? And she said, in response, we want peace in the world. Go home and love your family. You want peace in the world. Go home and love your family. And this cry of celebrations that happened within this week. Last week we celebrated the solemnity of the birth of Christ. This week the solemnity of Mary, the Mother of God, and the New Year. It always intercepts with the feast of the Holy Family. And therefore these three solemnities are very special. Christmas, the New Year, the solemnity of the Mother of God, and the Holy Family. And therefore, if today we are celebrating a new year, the message of hope, the message of peace should begin in our family. And how exactly can we carry home the message from here? You want peace in the world, go home and love your family. The world is infested with media,
with social media. I have said the confessions after I got my recent appointment here at Goa. And so many confessions our parents and children are saying that they cannot do away with social media. They cannot do away with their cell phone to the extent that they do not want to eat together, they do not want to speak together. It has ruined their lives. And perhaps it's not disposable on the mobile, but there are so many elements in us wherein we do not have time. And therefore, what is the message today when we are reflecting on hope and reflecting on peace? Time with God and time with your family. And when we have time to sit before the powerful presence of God, and when we have time to respect our husbands, our wives, our children, our grandparents, that will bring us hope, that will bring us peace, and make this year meaningful. Dear brothers and sisters, let us not fool ourselves by having celebrations after celebrations, but let us deepen our faith. And how do we deepen our faith? Let us resolve today to make time for God and for our families. And this will be the source of strengthening hope in our lives and bringing peace in our lives, in our families, in our parish, and in the world. That we may have this grace on this solemn peace of the Mother of God. Let us pray this Eucharist. Amen. Maria बाबाची वस्तुरी आनी तो बाबाट कोकोण आनी खोल तशेंच आमचोय बाबाट करून आमी वावुरतना ह्या वेळार हो बाबाट सगळे माझात गरगोटया सगळीं बरोबर म्हणून सत्मानता देवाक सर्व जगात बापा सदा पृथ्वीच्या वचनारा आनी येशू ख्रिस्ताक ताच्या स्पुताक आमच्या सुर्याक तो पवित्र आज्ञा गर्भीक सोंपलो आंगवार पर्यंत सोंपलो होसला ताका ताणें कस सोंसले ताका कुसाक सोडलो तो मेलो आनी ताका लिखितलो तो मेला मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा वेल्यातलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो स्वर्ग देवाक देवा बापाच्या उद्याक वचता तो ताक जिव्याक मेल्ल्याची वचुकी करून येतलो सत्मानता पवित्रात्म्याक तातूंय पवित्र सोबे भक्ताचो एकता आत्म्याचे भोगसणे मुळीचे कोण सासण्याचे जिवीत आमेन. त्या आमच्या गोट्यान तुमी पळयता ते पातशाय उदेंतीचे ताच्या हातांनी दानां आसात. ती दानां बाळका जेजूक भेटयली. त्या वेळार आमच्या लागीं दानां ना भांगाराची दूख ना पूण आमच्या हातांनी आनी आमच्या काळजांत कितले आवडे आसा कितले मागणी करपाचें आसा ते सगळे आतां बाबा मुखार घालून आमचे आवडे आनी प्रार्थना करुया. आमचे कोवीड सुबेच्या फुगड्यांनी आपले हातान घातलेले पोचे मोगान आनी देवाचे कृपेन चलोवन आनी देवाचे बरेपणाची उपकार जावन तांकां बापाचो आदार घालुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी नागरिकांचे ओग राखून आनी कायदे जबाबदारेन पाळून हे वरवीं आमचो देश देवाच्या मोगाचो उपकार करून तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या गोऱ्याबेर देवाचे पवित्रपणाची
आमचे दुरावे देवाचे कुशे परमणे चोरून बापाचो आदार मागयता. हे नवे वर्स आमकां सगळ्यांक दुखेचे जावन आनी आमच्या पुत्रान तोंडांतल्यान देवाचो मोग दाखोवन आनी आमचे समून अदीक मजबूत करून बापाचो आदार मागयता. तुज्या पुताक लागून आमी गोंयच तुजी भुरगीं जावन पावल्या पूण दायजी जाल्या. तर ह्या संवसारांत आमची जात्रा यात्रा जातकणां जियेतना आमी सगळीं गर्वाशान आनी विस्वासान जियोवंक आमचो बरोसो आनी आमचो विस्वास वाडोवन आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं. C33. सर्वेस्परांच्या मोगाळ बापा, भाग्योन सदांच आंकवार मारये, तुझ्या पुताची आवय आनी पवित्र सोबेची माता म्हूण आमी आचारता. ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिनवासून सगळीच्या जेवणान स्वतोसान आमी वांटो घेतला. तिचेच विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कृपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिवासुया. स्वर्गुद्भिदारांनी सासणाच्या देवा, स्वर्गकाळी आनी स्वर्गताय आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या वायटाचो. देवाची माय जाते निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुजी एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासरीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचेर उदेशी देवदूत आनी सोनीचो सगळो दरबार तुजी तोड मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले कुशीन गोश्ट करून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिवपासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी सोमेस घेयात आनी आपले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काच. नव्या आनी सासरीक कराराचें हें रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वालोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोलाय. बाबा ताचो गुड पोरगो तुया. सोम्या जेजू तुझे मरण
ताचो हुंडो आनी सगळ्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवं आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडन रोगत सेवलेल्या आमाक समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Salvespora, activitățile distanțele de pământ sobețo casco, आणि फ्रांसिस आमच्या बागवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा, आणि सिमियन आमच्या आदारी गोळी बापा, आणि सगळे यात्रिक वर्गाबरोबर तिका प्रितमका द्यावे. तुझो जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या ती आमच्या भाव भयणीची काकलीत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ले सोमेस्तांक तुजे पोरसोरीत मुखामळ करून फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माये संगाती तिच्या पोतीन भागीवन जुसे भागीवन दोन दुतां आनी स्वर्ग काळी तुका मानगोल्यान ते सगळ्यांक भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मानतली. तांच्या सांगात तुजी मोहिमा कागूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकवणान सर्वोद्वेगार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मोलान दवरून ताणें शिकयलोले प्रार्थो दीर्घेवन मोलुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज्य आमकां येवं. तुझी खुशी सदांच जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षीत राव. तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तायेन पडूंक दिवनाका. पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सगळीच्या सुखार आनी आमच्या सगुणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी परवशान ओद्रेकता. तर आमकां तुजे उजार लागतकी सर्वांतली सुटोय आनी सर्वांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या आवडटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोर जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांच तुमचे सोबे आसूं. ह्या नव्या वर्साची खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. Amen.
जेजू आमची प्रार्थना बक्षिता आनी आतांच्या जेवणान आमी वांटप जावं ही सगळी सुवाळी Jesus comes and D8.
तुया सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा बागोन सदांचा कारभारी तुझ्या पुत्राची आवय आणि पवित्र सोबेची माता म्हणून आम्ही पाचारता आणि आजच्या परबे दिसा तुका देवासू सोगीच्या जेवणात संतोषान आम्ही वांटो घेतला हे जेवण आमकां सासनीक जिविताक उपकारोशें कोर ते आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नांवी आज सकाळी आमची गोंयची भाशेंत दिसा जातली 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेंत 8:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंत आनी तिसरे आनी निमाणे 9:30 वरांचेर कोंकणी भाशेंत सांजे 20 जावचे हो दीस एकदम व्हडलो दीस आमकां संतोशाचो खुशालकायेचो देखून आमी सगळे ह्या धुनीक म्हज्या बरोबर आसा Father Patrick D'Souza, Father Adrian, Father Pedro Rodriguez, आमचे तेच जाण आमी हांगा सोडले Father Selvino, Father सुखदेव आनी हांव आसून आमचे मदत ब्रदर एरन गॉमेज तुमकां उलोवणी परबी दिता ह्या नव्या वर्साची सगळे बरोबर आमी म्हणोना ताच्या नांवान तुमकां म्हणटा हॅप्पी न्यू इयर 2025 आतां तांची ती वळोवणी दिवंक जाय तुमकां फादर पॅट्रिक डिसूजा पिलार्चे संस्थेचो आते नोवेन आमचे मोहम्मद मुसेसांव साहेबीचे पिलारच्या पात्रिनी मिसाची बॅट आनी देवाचे उतर पळोवला सकाळी आनी सांजे म्हाका खूब खुशालकाय भोगली येदो पात्री पिलारचे आयज आमचे मदत आसा हे नवे वर्स सेलिब्रेट करपाक फादर पॅट्रिक फॉर्मर गोवन चॅप्लन्सी इनचार्ज आसलो इन UK आतां तो गोंय आसा आनी तो मुंबय प्रोविन्साचो वांगडी ताणें जायतें काम केलां आमच्या गोंयांत आनी मुंबय आनी ताका जायतो अनुभव आसा ताका पॅट्रिक आमी तुका काल सांगता वाचता इंग्लिशीन रिफ्लेक्शन केला आमचो फादर एड्रियन फेर्नांडीस तोय पिलारचो पूण तो डॉक्टर PhD आसा ताका रोमान शिकला तो रोमा इगोर्जेन थंयसर तो भावूरतालो पार्कूर करचो आनी ताका PhD मेळ्ळ्या इन सोशल सायन्सीस तेचो हुशार तुमकां मोगला कोण भाशेन होनियार तुमच्या फायद्याक केला ताका हें पद मेळ्ळां सुमा cum laude म्हणजे सारको एक्सलंट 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 म्हणटकूच ताका शाबासकी आनी ताणें निकतोच एक बूक भायर काडला आनी त्या बुकाचें टायटल सोशल डायनामिक्स ऑफ कॅथलीक एज्युकेशन आतां रिसंटली ताका जोमात आसली मिसा एक जोम आसलो तेन्ना कार्डियल Antonio Luis Tagle आयलो रोमांतल्यान ताच्या हातांतल्यान ही उदकावण जाल्या फादर पेद्रो रोड्रिगेज प्रोविन्शियल गोवा प्रोविन्स हांव आमकां सदांच आदार लागींच आसा तो ताकाय आमी निर्वासता सगळ्याक आमी निर्वासता हो ब्रदर एरन गॉमेज तो सिग्नलिस्ट ताका आमी म्हणटा ब्रदर तो जॉयन जाला मिशनरीज ऑफ गॉड्स लव हे संस्थेत भितर सोदला आनी फिलॉसॉफी थियोलॉजी बरोबर शिकता ऑस्ट्रेलिया हांगासर सेमिनार आसा तातूंत तो शिकता आनी ह्या दिसांनी तो घरा आहा हॉलिडेज पूण तरी आसतना हांवें मागलें तेन्ना तो आयलो आनी आमकांय एक उमेद जाली ताका पळोवन आमचे मदतोय हांगा खबर तरणाटे दिश्टी पडना बट ही कॅन बी एन इन्स्पिरेशन can attract our Pinheiros, two boys now Pinheiros, both my brothers. They can inspire them. There will be someone or the other here also. So I appreciate you are coming and you all can pray. Let us pray. In 3 more years' time, we will become
There are other older boys, they like to sleep, or they like to relax at home, but they are always ready. They don't, they are at a stone's throw away distance. So thank you very much, and I thank their parents who are here also. I thank the choir, our usual friends. They come. They are parishioners. They have to come. They have to sing and help us to praise God for this great day of the new year. I cannot forget Tausif is here. He has live telecast this entire mass, and he does it with great joy. And he belongs to, attached to Goa Reporter YouTube channel. Tausif Deobarenko, also Theoso, Amal Prasadji, Dr. Vidan, Dr. Somalandara, Australia, Deobarenko. Ata, Nisale Opran, Baira Torogel Sanso, Ekamena, Happy New Year, Mona, Ani, Natori, Coffee, Notary, Law, Kikuto, Kuto, Takunzai, Moroto, Gold, Ani, Coffee, Hot, because I see also all of these are also within Sabina. To be around, there was a Shiva. Survispor Uche Someasu. Tokyo Bakaun, there was a Ashirvad Magat. देव सोगल्या देण्याची जोर तुमकां आपले कृपेन भरून भरपूर आशीर्वाद दिवं आनी ह्या सोगल्या वर्सा सोर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळून तोच देव तुमचो वावार्थीत करून तुमचो भरवसो सुदारून आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणीकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान भेटोवं तोच देव तुमची कामां आनी सगळे तुमचे जिवीत शांतीन चलोवं तुमच्या मागण्यांक सदांच कान दिवं आनी सासणाच्या जिवितांत तुमकां पावोवं आनी सर्वोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं Alza
Pinyala. Pinya. Pinya.